rejoice with the heaven today. We praise you, Father, Father of the poor. We sing the glory of the Lord today. We give ourselves to serve the Lord in the poor. Saint Vincent de Paul, Father of the poor, pray for us. Saint Vincent de Paul, evangelizer of the poor, pray for us. God heard the cry of the poor, and He called you to wipe out their tears. God saw the pain of the multitude. रसगोळे मंडळीची कार्यदर्शी तसेच वीस आयोगाची संयोजकी साविश पौलाची प्रस्तुत अध्यक्षीण आणि हांगासर हजारांचे संदे आणि हांगासर सैर जावन आयिल्ले आमी सर्व तुमकां सर्वांक पयल्या एक बरें फेस्त आनी बरो एक व्हडलोसो दीस हांव मागतां. पयल्या फावटी असल्या संदर्भ उद्देशून दोन उतरां उलोवचो अवकाश म्हाका लाभला. साविश पौल सभा आनी हाचो घडणार भाग्यवंत फ्रेडरिक बोझोना साविश पौलाचो गुरू म्हटले कोण लक्षिल्यान पाटलाव ताणें केलो आनी मनशाच्या जिणेचो शेवट कितें म्हण ताणें समजालो. आमचे तिरुपतीची 1977 स्थापक अध्यक्ष आमच्या सगळ्यांच आसा. निजायकी वर्तो संतोष आनी थोड्याच वर्सांनी 50 वर्सां संपतात. वर्तो संतोष आमकां भोगता आनी ह्या फाटल्या 7 वर्सांतून ल्हानपणांतून आमी आयकून येवनूच आसा आनी पळोवन आसा. एक ल्हान कुणांत एक सभा चलता, थंयसर एक 4-5 जाणां थंयसर थोडे मागणें करून कितें विचार विनिमय करून थंयसर वेचे आमी पळोवनूच आसा. आमकां तें पळोवन सवय पडलां. पूण आयची वर्ती वाचतना बारीकायेन आनी नाजूकायेन ताणी दिल्ली ती सेवा आज आमकां आयकूंक मेळ्ळी. पयल्या फावटी हांवें असली वर्ती आज हांवें आयकुची. जायत्या संघटनाच्यो जायत्यो वर्त्यो आयकल्यात पूण ह्या संघटनाच्या आमच्या संस्थेची पयली वर्ती जाल्ल्यान आयकुची जाल्ल्यान म्हाका हातूंत निजायकी भोव अभिमान भोगलो. ल्हान कोडू थोडे सदे इतले आवाज करूंक शकतात की म्हणलें एक निजायकी वर्तो संतोष भोगलो. थोड्याच जाणांनी पूण कितें सगळ केलां. फिरगजीत फेस्तां जातात पूण ती पयले पळयतात त्या दुर्बळ कुटुंबाक थंयसर ती फेस्तां आचरण करूंक तांकां शक्ती आसा गे. इस्कालाचे भुरगीं बऱ्या इस्काला वेताना त्या दुर्बळ भुरग्यांक थंयसर इस्कालाक बसोवंक धाडोवंक त्या घरच्यांक शक्ती आसा गे. घर निराधारी जावन घराचे पवता घर या कितें जालां घरांत पूण तें घर रिपेरी करचें तितले तांकां सखत आसा गे. हें सगळं पळोवंक जाय जे आत्मीक दोळे आमच्या ह्या दोळ्यांनी आमकां हे खंडीत दिसना. आत्मीक दोळ्यांनी त्या दैवीक दृश्टेंत ती देखलात आनी तें देखचें प्रेरण निजायकी त्या आमच्या सुम्यांत रावनूच तांकां लाभलां. एक जे कोणें एक बरें मेट काडलां की तर पळय देवाचें काम कशें चलोवन वता मनशाक हेंच एक साक्ष. कांय व्हडले हॉल ना, व्हडले मिटिंगां ना, व्हडले हुद्देदार तशें कांय ना. कांय ल्हान एक ताचें करून आज म्हणसर एक सगळ्यांक एक प्रभाव पडचें आसलें एक हो संस्थो जर इतल्या व्हड जाला तर जाल्यार निजायकी पवित्र आत्म्याचें बेसांवच. म्हज्या ल्हाना भावाक कितें तुमी केलें तेंच म्हाका तुमी केलें.
म्हणल्यार हे उतरां खाल हो संस्थो जर सोडून आयला तर जाल्यार हें देवाचें सकामू अशेंच मुखार वयतलें. कालच्या दिसा म्हाका 2 उतरां उलोवन परत आमच्या ह्या संस्थ्यांत कितें तरी बरेंपण जावचें आलोचना दी म्हणलें. आज निजायकी ही वर्ती आयकल्या उपरांत सुजीबाई हांव निजायकी खंतो जाता. हांव कांयच फोव न्हय म्हजी आलोचना दिवं, कित्याक तुमी येदोळूच तुमी त्या वयल्या पावंड्यार आसा, आमी आनी सकयल आसा. आमी जायते पळोवन शिकोवन आनी येवंक आसा. निजायकी तुमी मस्त व्हड आवाज तुमी हांगासर केला आनी हेंच परत तुमी मुखार व्हरून वचोंक हांव हांगासर म्हजे कडेन जर साथ आसा तर जाल्यार चड आनी चड सद्या ह्या संघटनांत हांगासर हजर जावन दीत. 11 म्हणून हांवें आयकलें एक्टीव आसचे पूण 6 जाणां येवन दीत तांची सेवा हांगासर दिवन दीत. आनी हें जावन आसा आमी हांगासर एक सेवा आमच्या सर्गीच्या निवासाक आमी जें कितें व्हरता तर जाल्यार तें आमी हांगा जावनूच व्हरता. देखून हांगा तर जें कितें आमी दिता तें आमी हांगा दिना, आमी थंयसर डेपॉझिट करता. तर मोगाचो हें आमी उडास दवरना. ह्या हांगासर ह्या संस्थेक आमचें उत्तेजन दिवया आनी परत तुमकां हांव एक बरो दीस मागतां. देव बरें करूं. Rejoice with the heaven today. We praise you, Father, Father of the poor. Salvation Pauloची सभा प्रथम घटक अध्यक्ष उपाध्यक्षेन मानेस्तेन सुजाना फर्गस गौलिक मंडळीचो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी संयोजकी या साविशन पौलोच्या सभेचे सांद्या थोडे स्टॉलवर्ड्स आहात, थोडे मलगडे आहात. स्थापक अध्यक्ष म्हळ्यार कोण वेलें की आपली म्हळ्यार हाव नायस. 50 वर्सांच्या उमरार आसतना कितलो संतोष भोगता आनी सुनिलान सांगलें सट्टा की हांव आमेन म्हणटा. सारकें सांगलें ताणें. हांगा विशेष आव्हानी जावन आयिल्लीं आसा. थोडे तुमचे पैकी तुमचे पप्पा मम्मी कांय विशण पौलोच्या सभेचे सादे आसलेले आसा पूण आनी अशी कितें म्हणटाय हय थोडे आळे दानी आसा खूब करचे. तुका सट्टान बरो दीस मागता ह्या फेस्ताचे शुभाशय पठयता. 27 सप्टेंबराक सावेशन पौलोचें फेस्त. त्या दिसा सेंट विन्सेंट de Paul ताच्या विशयान तुमकां सांगलां दी एपॉसल ऑफ द पुअर आनी फादर ऑफ चॅरिटी हो यादवे ताका आपयतात. तो आसलेल्या कडेन हांव पावलां. मस्त लोक थंयसर येतात. जेजून सांगलें म्हज्या ल्हान भाव भयणी कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें तें ताणें मून दर्शिल्लें. ताचे उपरांत फ्रेडरीक ओसाना आनी ते एक ओसाना होम म्हूण आसा दॅट इज मॅनेज बाय सेंट विन्सेंट de Paul. हांव आज नातल्या बरें मस्त वावर तुमी करना. एका कुडीचे विश्वे पळय सक्कट फंक्शनल जाल्यार कूड बरी आसता, हेल्दी आसता. आत इल्लो दूख म्हणल्यार पळय कुडीकी दुखता. दोळे इल्ले कॅट्रॅक्ट जाले म्हणल्यार इल्लें गैरे दिसता. सगळी बॉडी सफर जाता. फिरगतीचें बाग करें म्हळ्यार हे एसोसिएशन्स आहात पळय दे लायक पार्ट्स ऑफ द बॉडी. कुडीच्या विश्व्या बरी साविशन पौलोची सभा, सेक्युलर फ्रांसिस्कन वर्ड, भुरग्यांचे YCS, ICYM आनी एक मस्त म्हणल्यार बरी फिरगस गौडीक मंडळी आनी फिरगस एक कूड म्हणल्यार बरी कशें काम करतात पळय. हांव फॉर्च्युनेट वी आहा. आमकां एक बाग पळय एसोसिएशनाच्या देवान एक सिस्टम आहा पळय आमच्या इगर्ज माथ्यान हाऊ नायस इट इज. एक कॅरिझम मिशन आनी हे आमचे भाऊ साविशन पौलोचे हांव वाचना वो त्या काळोखाच्या कुडान बसता. काले करतात त्या ह्या काळोखाच्या कुडान. हांवें तेंचे काय व्हडलो जागो जाय म्हणना कित्याक तांचे काळीज विशाळ आसा. कितलो बरो वावर केला ताणी. म्हाका एक ल्हान गडीत व्हड आसा तें सांगला करता सांगू आवडना. जो देवाचो पवित्र ग्रंथ आमचो पवित्र ग्रंथ बायबल न्ही, मुस्लिमाचो कुरान न्ही, हिंदवाचो गीता भगवद्गीता न्ही, मुस्लिमाचो तालमूद म्हूण आसा. तालमूद तोरा म्हणटा तालमूद. तातूंत एक बरी गजाल सांगल्या. मस्त बरे बरे काणयो आहा तातूंत. एक सांगला पण त्या सांगता बूक सांगता संवसारांत 10 बळिश्ट संती आहात. देर आर 10 पावरफुल थिंग्स इन द वर्ल्ड आनी ते खंयचे बूक सांगता एका वर न्ही एक आनी लास्ट काही पावता पळया. आयर्न इज पावरफुल बट फायर कॅन मेल्ट द आयर्न. खंयचे पावरफुल जालें तर फायर इज पावरफुल बट वॉटर कॅन एक्सटिंग्विश द फायर. खंयचे पावरफुल जालें
Water is powerful, but water पण evaporate जाऊन clouds जाता. खंयचे जाले? Clouds are powerful. Clouds are powerful. Clouds are आडोवचे कोणे? आमकां पावस कसो येता? Western Ghats. Mountains are powerful. Book सांगता mountains are powerful, but you and I can pull down the mountains. आतां मोठो मशीन आयला न्ही JCB आनी पुरा. पयले कश्ट जाले, आतां वण घालतात पुरा. वण घालून पुरो शिरो रुपडा वळून गेले न्ही, पुरो सकट गेले न्ही. वण घालले कामी पृथ्वीचें इक्विलिब्रियम बॅलन्स डिस्टर्ब केले. ते सोडया. So you and I are powerful. Book सांगता you and I are powerful, but fear is more powerful than you and I. बेन दिसता बेन बडा देख न्ही. हां बेन बडा देख पूण न्हीद लायले म्हळ्यार बेन दिसना न्ही. न्हीद जाल्यार बेन दिसताय. थोडे जाण न्हीद येता ते म्हजे मांय म्हणटा ती पिडा ती न्हीद बडा देख जाली. बूक सांगता न्हीद बडा देख न्हीदेचे अनेक बडा देख न्हीद हा खंयची गो तें मरण डेथ ती शाश्वत न्हीद. काल आमी मरण केलें ती न्हीद द्या शाश्वत उठताय ना कुडीक तें डेथ इज पावरफुल. बट द बुक सेज there is one more powerful thing which is very very powerful in this world, and तें जावन आसा love and deeds of love. मोग आनी मोगाच्यो करणी. मदर तेरेसा सोडून कितली वर्सां जाली स्टील रिमेंबर मदर तेरेसा तिणें देगेन पळयलें निट्टपणां वचना देगेन पळयलें. सामीश पौलीची सभा देगेन पळयता. कोण गरजेवंत आसा कोण निडी आसा देगेन पळोवचें. डीस गांधीजी सुद्दां काडटा even after he has gone from this world, the deeds of love. So death is not powerful. The most powerful thing is love and deeds of love. Whatsoever you did to the least of my brothers and sisters, that you did unto me. आणि देव तुमकां सांगतना आमकांय सांगली म्हणचें येया म्हज्या संगता संतोष पावा. हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, तानेल्लो पिवंक दिलें, बंदेक आसलो पळोवंक आयल्यात, उक्तो आसलो न्हेसोवंक दिलें, पेडेस्त आसलो म्हाका वकात दिलें. तेंकां काम करतात तें तुमी. आतां संगीत परतें वकात दिवचें, घरा कामो करचें. म्हज्या ल्हान भाव भयणी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. भाव भयणीनो आमी तांच्या संगता हात मेळया. मेंबर जावन साथ ना जाल्यार व्हडना. इन सम एक बरें उतर पुरो एसपीपी बरें काम करता नायस. एक इल्लें कुमोक दिवन साथ आसा जाल्यार दिया. आनी कोण खाण घेतात पळय आमचे बेनिफिशरी आहा पळय तुमकां एक ग्रॅटिट्यूड आसा ते एक नमान मरी म्हणी एक तेस कण म्हणी एक कण तेस ह्या मेळाच्या सांग्या पासून म्हाका 10 आहात पळय तेही सॅक्रिफीस करून दितात न्ही तांच्या पासून मागया. आनी वेलेंटिया 50 लाखच्या संभ्रमाक तुका व्हडलो मुंडास मनोवंक संभ्रम करूंक आसा. आनी ही साल्वेशन पावची सभा लॉंग लीव आनी वाडोवन दी आनी सोडून दी म्हजी आशा. देव बरें करूं. Rejoice with the heaven today. We praise you, Father, Father of the poor. We sing the glory of the Lord today. We give ourselves to serve the Lord in the poor. Saint Vincent de Paul, Father of the poor, pray for us. Saint Vincent de Paul, evangelizer of the poor, pray for us. God heard the cry of the poor, and He called you to wipe out their tears. God saw the pain of the multitude, and He chose you as a preacher of His word. Saint Vincent de Paul, lover of the poor, pray for us. Saint Vincent de Paul, your heart burnt out with charity, pray for us. You saw the face of Christ in poor, and you touched the hearts of the poor. You inspire us to live in charity, and you change the world with your mission of charity. Saint Vincent de Paul, compassionate to the poor, pray for us. Saint Vincent de Paul, contemplative in action, pray for us, pray for us.
rejoice with the heaven today. We praise you, Father, Father of the poor. We sing the glory